अंकेक दम्मय घाल न्हू तशी अशी कोर न्हू अंतू इंतू घराक एक शिवणे मिशीन हाडलें. हां, मिगेला मणाक फ्रॉक शिवेल हांवें, भारी चंद जाला फ्रॉक. कसं करचें? तदनंतर मग शिवोनच्या खंयचे अंगल मेळतना मू, कोणे हाण दितना ती अशी जाल्यार कशी? आनी एक 4 दीस गेल्यारी हन्नी हांगसूच्या सूर करतात म्हाका, मिशीन दावका, मिशीन दावका म्हणलेली, आतां शिवेंतना मू म्हणून. यो देवा, आतां कसं करचें हांवें? कोणाला वचून निमगुचे थो? होय तुळशी, खंय आहेस गो तू? अय्यो, इतका संदरला बा, ताकड गुण बैसून कसं की आलोचन करतस मू? हाय टैलर माई, कसं झालं आजी? बागिलो तरे दवर नो, ताकड गुण बैसून आलोचन करतस मू? अय्ययो गायन हुन्ने, तू आईल मग कळलेले ना. अशी कसं की आलोचन करता बसिली. अय्यो, तू आईल हांव पळयलेले ना मू. सॉरी सॉरी हुन्ने, बैस. कसं आलोचन करतसील गो तू? आलोचन म्हळ्यारी आनी कसं ना हुन्ने, टैलरिंग मिशीन हाडला, शिवोनच्याक सूर केल्ला हांवें, जाल्यारी म्हाका आनीक कोणें सम कस्टमर्स मेळ्ळी ती. कसं करचें म्हणून कळतना म्हाका. आईल मुगो कस्टमर्स. कोण कस्टमर्स? खंय आसा ती? तांणी भायर राबलीं तुवें? भितर येवचें सांग सुरेख हुन्ने. कसले गो, आम्ही दोग जण तुका कस्टमरशी दिसता ना तुवे? कसं मारायती ये सैबिणी, आम्ही दोग जण तुका कस्टमर जावन आयलींत गो. आम्ही फ्रेंड जावन पट्टंग मच्चक ಏನಿತಿ, आम्हीच गो तुगेल कस्टमर्स. आ, तुम्ही कस्टमर्स म्हळ्यारी? अय्यो, कळ्ळें कळ्ळें. हां, अंगल शिवनचे दिवचे आयलीं तुवें? भारी खुशी जाली म्हाका. हा, म्हाका चार चुडीदार शिवून दिवका गो. अळतेची चुडीदार तंतू दवरला ते पळोवन सेम अळते नेक डिझाईन कशी दायकी तशी कर गो. म्हाका हाडना तिके नवे नवे नमुनेचा सयत. गायन हन्ने, चर्री ड्रेस एका शिवोनची नाका की म्हणून. एक काम करया, सुरवेर हांव एक ड्रेस शिवोन दिता, घाल पळय. तुका अडना म्हूण दिसलेरी आनी वरलेले तीन शिवोन दिता. इत्याक म्हळ्यारी हांव आनीक सूर केल्ला मात्र नवें, तूं ऑफिसा घालून वचका पळय, थंय तुका एक नमने किरकीर जावचें नज्जे. तुक तुगे शिवणे वेरी तितलेक ನಂಬಿಕ್ ना आनीके तुका विश्वास येनी म्हण जाल्यार अडना गो. तशी करी, एक ड्रेस शिवोन दी, घाल पळयत हांव. म्हाका तशी गो तुळशी, हांव दोन चोळी घेवन आयली. नाका नाका, म्हाका एका एक शिवोन दी, पळयता कश जाता म्हणून. हा, एक भारी सिंपल आसा, राब कडेरी दाखयत तुका, ते शिवोन दितो. हे तुका एम्ब्रॉयडरी करचे येत की गो? ना सुरेख होन्ने, म्हाका एम्ब्रॉयडरी नी याना. अशीची शिवोन चंतूची ಕೆಲವು एक डिझायन्स आनी कोण दिता. हे कसं पिंटक डिझायन आनी म्हणटा पळय, तसले आनी कोण दिता. ಕೆಲವು हे स्मॉकिंग डिझायन म्हणून येस, हांव टेलरिंग शिकतान प्रा शिकिल्ले ते डिझायन्स आनी तुका दाखयता, तसले आनी कोरून दिता. आनी एम्ब्रॉयडरी म्हाका याना मू. ಅಟ್ನ ಗೋ, ಹೊಡ್ನ ಪಿಂಟಕ್ ಡಿಸೈನ್ ಐತ್, ಭಾರಿ ಚಂದ दिसत गो. ताका दूर दूर एक एक मोती लावका. ते शिवण्याचे तुदी असत पळय, प्रति शिवण्याचे ते चौक चौक येत पळय, ते प्रति शिवणे तुदीक एक एक मोती हंत सुसुत्तंतू लावका गो. त्यातनं भारी चंद दिसता. तू कळ्ळी म्हण जाल्यारी हांव तुका दाखोवन दिता. म्हाका ಕೆಲವು ಕೆಲವು मात येत गो, तुका जाय जाल्यार हांव शिकोवन दिता. हूं, दायत होने. एक काम करूया, हांव शिवयता, मागीर तूं ताका एम्ब्रॉयडरी की कसा पळोवन घाली. हे पिंटक डिझायन जाल्यार हांव कोण दिता, तूं म्हाका दाखोवन दिल्यार मागीर हांव मोतयांनी घालून दिता. हो, एक काम करता हांव, सुरेख होन्नेले चोळयेनी कशी शिवेला म्हण पळोवन मुखारी खंयचे परबे टायमारी हांवें कपडा चोळी तुगे लागीं शिवयत गो. आतां सद्याक म्हाका एक ड्रेस शिवोन दी तें. तुमकां दोग जाणांक मस्त thanks, म्हाका मस्त सपोर्ट करता ती. हांव इतले वेळो तेंचे आलोचन करून बशिल्ली, मिशन कसं की हाण जाल्लें आनी की हांव शिवूनच्याक म्हूण सूर करनी मू म्हणून. तितले भितर तुमी आयलीं ती. देवाना तुमकां पेटेल की म्हूण मिगेले अवस्था पळोवन. तशें न्ही कसं ना गो सायबिणी. हांवें पयलीं दुखून येवका येवका म्हूण लेगता आशिल्ली. आमगेल घरांत एक न्ही एक आसता सोडी, त्या पुरा पुराण सांगची न्ही. असो पुरा समजल ते सोडी. कसं म्हळ्यार आतां मजुरी कितली गो? मजूरी आनी कसं नाक्क सुरेखोने. आतां फस्ट कस्टमर्स तुमी दोग जाण. हांव अशीची शिवोन दिता तांणी कसं नाका. मुखार तुमी दितात नव्हे तेन्ना पळोवया आतां कसं नाका. तशें न्ही म्हळ्यार जायना गो तुळसी. ते फ्रेंडशीप संबंध ते पूरा विंगड, हे व्यवहार विंगड. आमी आतां दुसरे कडेन दिल्यारी मजुरी दिनासिरींत्वे तेंची तुका दिता आसती तितलेंची. तूं नाक्क गिक्क म्हणचें ना गो. ना ना, हांव मुखार खंडीत घेता. आतां सुरवेक आयलींत नव्हे तशें हांव नाक्का म्हणलें. तुमगेल दोग जाणां ऋण मिगेल वयर कितलेंच की ते पुरा हांव हे जन्मान तिरसूच्याक तो खंडीत साध्य ना. एक चूर पुणी मिगेल समाधान एक अशी फ्री शिवोन दिवया म्हणून प्लीज नाक्क म्हूण सांगू नाका ती. थो मारायती, तुका खंयच्या नमनेर सांगका गो? मिगेल फ्रेंड्स, मिगेले रिलेटिव्स म्हाका दावका जालेली ती तांणी पूड हेल्प केल्ला अशी तशी म्हणून तूं सगळ्यांकय फ्री जावन शिवेंत गेल म्हणारी मागीर तुका कसन व्हरता गो? तूं नुतोच घे, ना जाल्यार तूं शिवोन दिवचें नाका गो. हांव भायर खंय पुणी शिवें सिता. अय्यो, बेजार कोण घेनाका गायन होने. म्हाका कशें की एक नमोने दिसता आसा तुमगेल्याक परत दुड घेवचे म्हणून. हे एक पंत एक पंत अशी शिवोन दिता. आतां कसं गो तुळसी, तुका आमकां कसं पुणी दिवका म्हण आश नव्हे दायत तूं आमकां दिवी येता जाल्यार ते आत्त न्ही मुखारी तूं मस्त संपादन करता पळय तेन्ना आमकां तूं पार्टी दिवका तीची, तेन्ना आमी वसुली करून घेता ती. तितलें न्ही गो, तूं पार्टी दितना खंय पुणी हांव पद सांगता जाल्यार ताकाय फीज घेता गो हांव. हो हय नव्हे, पार्टी म्हणतना खाण जेवण पुरो आसता. तें तूं आमगेर हॉटेला दुकूनच हाडय. आमगेले हॉटेला दुकून हाड, आमकां पार्टी दी. हांव अंतू नाक्क म्हणा आबा, हांव 2 दीस उपास आसून येता. घरांत रांदप करना, आमी फॅमिली समेत हांगा येतात गो. अय्यो, तशी दव बा, तुमी सांगिल्ली मिती तशीच हांव मस्त संपादन करून तुमकां पुरा हांव पार्टी दिवत तशी दवो. ते दीस वग्गी हो. ओय ओय तुळशी, हंग्यो गो हंग्यो. आत्ताची स्वप्न वचू नको सैबिणी, आता काम सुरू करी. होय गो, तूं मागीर स्वप्न वचून बसले रे, आमकां हांगा खाण आनी कापी दितल कोण गो? हो होई नव्हे, हांव एकली तुमगेल्याक उलयत बसल्या. कसं न्ही तुमकां तन्नी कनी हाडलेलें ना, आत्त वचून हाडता. तूं कसं न्ही करचें हाडचें नाका गो सैबिणी. येतना हांवें पानीपुरी हाडला, थंय टेबलार दवरला, वचा थंय वचून खावया आमी. थोडे वेळा नंतर आम्ही आनी येतात गो तुळशी. हा अर्जंट आनी कसं ना गो, चरडानी रोडोन आनी तूं शिवोनच नाका कळवे. तुका केन्ना फ्री मेळटा पळय तेन्ना शिवय. 4 दीस वेळ जाल्यार येडना, मागीर चरडानी रडो नाका गो. आनी एक एक वर्स 2 वर्स म्हणया, मागीर चेडू स्कुला वता, तुका टायम मेळटा तेन्ना तूं फुल शिवय येता. आतां ऑर्डर घेतना तशीची चिके आलोचन करी. वय गो तुळसी, तुका कितले शिवोनचें दत्त पळय तितलें मात्र ऑर्डर घे. मेळमेळेल पुरो ऑर्डर घेता वचूं नाका. कसल्याक म्हळ्यार केलाव जन त्या टायम त्या टायमाक दिवका. तांगेले कसं वाचते नव्हे फंक्शन हे ते म्हणून तशें जावन तांणी सांगिल्ले डेटा भितर दिनी म्हण जाल्यार लढाई येता ती. हांव सुमार कडेन पळयला गो, ताका तुका सांगतास. तुका शिवोनच्याक दिवसान कितले टायम मेळटा, कितले शिवूं येता म्हणून तुका तूंच एक चुरो स्टडी करून घे. आतां आमगेल प्रावंगल दितात नव्हे, दिला नव्हे हे हे शिवेल तेन्ना तुका एक अंदाज मेळटा पळय हांव कितले शिवूं येत दिवसाक म्हणून. हे पूर्ती तूं अंदाज करून घे न्हू ऑर्डर घे, ഒട്ടു घेवं नाका. आतां एक 2 वर्स बरी चेडू मागीर स्कुला वतरी तुका कसलें ತೊಂದರೆ ना, तेन्ना तूं मस्त ऑर्डर घेवन शिवूं येता. आतां सद्याक हांव सांगिल्लें ಒಟ್ಟು ऑर्डर घेवं नाका. हां होई, हे एक हांव आलोचन केल्लें ना. तुमी दोगान सांगिल्लें करेक्टच. म्हाका करच्या कितले कुडवत की तितलो ऑर्डर मात्र घेवका हांवें. वय आतां तुमगेल हांवगल शिवयतना म्हाका हें पुरा स्टडी करच्याक एक टायम मेळटा. वय वय हांव अशी करता न्ही वयरी. मस्त thanks. अशीच तुमकां मना येयल पुरो आलोचने पुरो म्हाका सांगाती. कसलें म्हळ्यार आमकां एक आतां ऑर्डर मेळका, हांव मस्त शिवोंका दुड्ड संपादन करका हाजे कडेन मात्र मिगेल आलोचन आसता. विंगड कसलें मात्तें वचना. कितलें म्हळ्यार तुमी पुरो अनुभव आशिल्ले नवें म्हाका सांगाती कसलें हें आसल्यार. बिट्टी सलहे दिवच्याक हा अंत केदने रेडी असत गो तक्कसन दावका. होय गो, हे प्रपंचंत फ्री जावन मेळच म्हळ्यार उपदेशनी बिट्टी सलहे मात्र. आम्ही दोगे रेडी आसती न्ही गो गायना? होय आबा, आम्ही मोडणे सगळे रेडी असताती. हा आम्ही येतात गो बाय. हो सुंदरी इत गो हंगा ना अशी येईल हांव. तुळसी लागी एक चुरुल्लोच काम आशिल्लें. हा दायत गो, तू भितर यो, आम्ही भायर वता ती. हो सुंदर अक्का बैसा. पयर तुवें शिवेलेल म्हूण एक फ्रॉक घालेल पळय चेरडाक, तें आमगेल चंदीन पळोवन म्हाका तसले एक फ्रॉक दवका म्हूण हट कोन्न बसल्या. ताका हांव तुगेल्याक शिवोनचें दिवया म्हूण आयली. हो तें फ्रॉक वे दायता, हांव शिवोन दिता. तशी आसका की ना विंगड नमने रे? ना ना, तेंच डिझायन तशी आसका के. काली हांव आनी ती पेंटा वचून अंगल घेवन आयली ती. अब्बा, ते कितलो वेळ घेतली गो तसली ती अंगल घेवच्याक. तिका तशीच तुगेल दुवेल नमन्याची ड्रेस दवका खंय. होय वे, दायत दायत, तशी शिवोन दिता हांव. आनी ताजी मजुरी आसता नवें तें मिगेले म्हयने संबळा दाखोवन कट्टकोन गे तुळसी. आतां सद्याक मिगेल्याक दुड्ड ना. मिगेल संबळ जातना तुमी दिता नवें तांतू कटकोन गे, बेजार ना नवें? अय्यो मजुरी न्ही कसं दिवचें नाका. तें सान चेरडाल फ्रॉकाक कसन घेवचें नाका नाका. तूं तें न्ही कसनेची हेच्यान काडनाका, हांव अशी शिवोन दिता. तें पुरो जायना तुळसी, तूं दुड्ड घेवका तिचे. तुमगेल रुखारी आंबकी केळकी पणसकी जाल्यार तें तूं अशी दिवचें तूं एक न्याय आसा तुमगेल घरान जालेलें म्हणून. हें तशी न्ही, तूं कश्ट पावन शिवोनचें नवें तें कितलो वेळ लागता ताका, कितलें काम आसा. ना ना, तें पुरो जायना, तूं घेवका तिची. अशी तूं सोडता बसलें म्हळ्यार मागीर तुका कसलें मेळना. ना ना, तूं घेवका तिची. आतां पळय हांव दुसरे कडेन दिलेलें जाल्यार तें दुड दिवनूच घेवका आशिल्लें नवें. तशीच तें पुरो सोडी, तूं दुड्ड घेवका तिची. दायत दायत, तूं इतलें सांगलें मागीर हांव नाका म्हळ्यार तें चुकी जाता. दायत, मजुरी हांव घेता. हा तुगेल्याक शिवोनचें दिलां म्हणून मिगेल. हा आनी फ्रॉक वग्गी मेळची नाका, चवथी परबे तशी शिवोन दी. आतां दिल म्हळ्यार ती घाम घेवन सोडटा, मागीर परबे टायमार घालच्याक नवी ड्रेस कसलें आसना. आम तसल्यांक पदे पदे वचून हाडच्याक जातवे. आसील ड्रेस जाग्रतेर काण दवरून घेवका. तिगेले दोळे पड म्हळ्यार ती घालनाशी आसतवे. ताकाच आतां अर्जंट ना, हांव दिवन आसता. म्हाका एक परबे एक दीस पूड मेळ्ळा पुरो इतें. हा दायत, तशी करता. मस्त thanks सुंदर अक्का. अय्यो thanks आनी कसलेक. तूं शिवोन दिता, हांव दुड दिता तितलेंची. तें पुरो सोडी. आनी हांव दुसऱ्यांक पुरो सांगीत वे तूं शिवयता म्हणून? हां सांग सुंदर अक्का. आतां सद्याक एक 2-3 वर्सां म्हणटाक म्हाका मस्त म्हूण शिवोनचें जायना. थोडे थोडे जाल्यार हांव शिवयता. इत्या म्हळ्यार चेरडू सान नवें तशी जावन म्हाका मस्त पुरो हांव शिवोनचें जातकी ना की. आतां सद्याक इतले पुरो ऑर्डर आसा आनी सुरेख होनेन गायन होनेन पुरो दिला तें पुरो जाता तरी मागीर तुका हांव सांगता. हा दायत गो तुळसी, हांव आनी घरा वता. हा ही उठेली पळय.